चांगलो डिबेटीक रेडी आसा तुमी आतां? 4 आंक डिबेट आसा पळय. हांवें पयलीं केन्ना डिबेट म्हूण सांगूंक नासलें. हांवें ताका स्टडी करपाची म्हणलें. आतां तो गोंयकार न्ही, गोंयकार जेन्ना कितें सांगता तें आयकपाक पडना. सो पॉवर सेक्टराचेर तो विशय मांडटा जाल्यार I am there now at 4 o'clock. We'll see what he has got different from what we are doing. काल ताणें एक म्हणलें की 5 दिसांनी आपल्याला एटलीस्ट एक्सेप्ट केलं म्हणून. तुम्ही त्या दिसा हें म्हणटाले. हांवें तेन्नाच सांगलें, तो तो न्हिदून उठ्ठा रे. तेजी चूक ना, तो न्हिदता. ताका गोंयांत कितें चलता तें खबर ना, कळ्ळें तुका? ताका मागीर कोणा तरी जागयता आनी मागीर तो दिता. हांवें तेन्नाच सांगलेलें की म्हाका प्रॉब्लम ना म्हण. आतां ताका हांवें सांगपा जाय खंय दीस आनी दीस. हांवें दीस तेन्नाच सांगलेलो, डेटूय सांगले. मागीर ताका ऑफिशियल कोणा तरी सांगपा जाय. आतां हांव ताका ऑफिशियल ताका जाय जाल्यार तेणें चवकशी करपाक जाय न्ही. सो ह्यो गोश्टी म्हाका दिसता ताका बरो दाखयतलो सांगतो मागीर चाल. गोंयकार म्हणटा की आमकांय कित्याक दिवंक की आमकांय येवन तुमी येवन बसता दिल्यार. कितें जाता पळय, गोंयकार अशी पयलीं कोरोना व्हायरस मास्क घालता, आतां काडला पळय तुमचे खातीर. सो इशू कितें जाता, there will be too much crowd, so all of you are welcome, press, to record and send it to every one, so you publicize. We'll see. Live करा मरे, म्हाका काय प्रॉब्लम ना. नेक्स्ट टायम जाय आमचे जाल्यार कितें एडिटींग वेडिटींग करपाची म्हाका गरज ना. लायव्ह करा डिबेट. नेक्स्ट टायम जाय जाल्यार आनी करूंक शकता तुमी. हय, पावर मिनिस्टर आसा मरे, म्हाका काय भंय ना. कित्याक सी प्रोटोकॉल तेका तेणी सोडला हात पांय, हांवें हात पांय सोडूं ना. म्हणजे तेणे हात पांय सोडला, पण हांवें सोडपाचें कितें आसा? सो So you look very confident. See, I am always confident. I don't have to look confident. I am always confident. I study my subject and I always have a clean debate. आता तेजी एलिगेशन आनी कितें आसा without justification, I will give all everything what is to be done. Thank you.